नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक my मोगाचे उपकार. हांव समिधा कुंकळकार आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया त्याच्यो हेडलायन्स. सावड्ड्या खनीज ई लिलावाची येरादारीत गुड्डुलेसांवाचो दुबाव. लिलाव जाल्लो माल सोडून दुसऱ्याच मालाची येरादारी. रान खात्याचो कारभारूय दुबावीत. देवळा सयत आमची घरादारां मायनिंग लिजांतल्यान काडात भायर, नाजाल्यार करतले खर आंदोलन. गरज पडल्यार फुडले वेंचणुकेचेरूय घालतले बहिश्कार. अडवालपालच्या लोकांची शिटकावणी. मंत्रिमंडळ फेरबदलाची चर्चा. नेतृत्व बदलाचेर 3 जाण मुख्यमंत्री पदाचे दावेदार. चार्टर फ्लायट टेक ऑफाची दिल्ली मेरेन चर्चा. पर्ये सत्तरी सुरू आशिल्ल्या साखळेश्वर देवस्थानाच्या वादाक लागून गांवकार समाजान घेतली मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची भेट. जिल्होधिकारी करतलो कायदेशीर कारवाय. गांवकार समाजाची म्हायती. गोंयच्या हिंदूच्या जात्रा काल्यांनी मुस्लिमांक स्टॉलां घालपाक जावपी विरोध लागला वाडपाक. फातर्पे उपरांत आतां हसापूर देवस्थान समितीनूय जात्रेक मुस्लिमांक स्टॉलां घालपाक घाल्या बंदी. म्हादय अभयारण्यांतल्या जळावणे घसघशाचेर बेकायदेशीरपणान प्रवेश करपी 17 जाणांचेर रान खात्याची कारवाय. रानजीव संरक्षण कायदो 1972च्या कलम 27 अंतर्गत गुन्यांव नोंद. आता पळयात खबरो विस्तारान. सावड्ड्या मतदारसंघात खनीज ई लिलावाची येरादारीत गुड्डुलेसांव चालू आशिल्ल्याचो दुबाव. खनीज ई लिलाव जाला एके सुवाती वेलो आनी मालाची येरादारी चल्ल्या दुसरेच मायनी वेल्यान. पळोवया ही बातमी. नमस्कार, आमी हांगा सुकतळी सांगोड म्हणटा थंय आसा, जे जाग्यार बुधवाराच्यान हांगा सुकतळीचो ट्रान्सपोर्ट चालू जाल्लो, जो सुकतळी तूं कोटंबी व्हरपाचो. पूण अशी गजाल आयकूं येता की जो ई लिलाव आसा सरकाराचो तो जाला एक कडेन आनी जो म्हाल ओडटा एक कडलो. म्हणजे जे जाला एक देसाय म्हण तेंची भाट आसा, त्या भाटान तिमलो कंपनीचो जो म्हाल घातलेलो व्हरोन स्टॅक केल्लो, स्टॉक केल्लो, तो माल 1 लाख आनी 1,10,000 टोटल 2,10,000 माल आसा. तो मालाची ऑक्शन जालां, पूण तेंच्यांनी घरगुती कामां तेंची जमनी हें घातल्या, तेंच्यांनी हांगा तेका स्टे हाडलेली आसा आनी तो मालाचें आमचें कितें आहा तें क्लियर करा आनी तुमी तो माल ओडा अशें म्हण तेंच्यांनी लेटर दिल्ली आहा. पूण भलतेच बुधवाराच्यान ट्रान्सपोर्ट चालू जालो तेंचो न्हू थंय जावना, पूण तिमलो मायन्स आहा थंयचो भायल्या भायर जो माल आसा तो थंयच्यान वेट करून व्हरता. आतां तो कसो व्हरता कितें आहा तें कांयच खबर ना. तेजो सर्वे नंबर सेपरेट आनी जो ऑक्शन जाला तेजो हांगा सर्वे नंबर सेपरेट आसा. पूण तो म्हाल जो व्हरता तो मोठ्या प्रमाणान सद्याक बुधवाराक एक 5 गाडी गेल्ल्यो, दुसरे दिसाक बिरेस्ताराक कितें मोठ्या प्रमाणान गाडी गेल्या आनी शुक्राराक जेन्ना भरपूर गाडी भरोन गेल्ल्यो तेन्ना तो हांगा उजगांव तिस्कार जावं पेटके धारबांदोड्या हांगा एक्सिडेंट जालो. तेन्ना थंयचो एकटो जो ट्युरिस्ट आसा तो दुसागर पळोवपाक येता ताका मरण आयिल्लें. हें इल्लिगल ट्रान्सपोर्टेशन जाल्लें म्हणून ताका मरण आयलें अशें म्हणपाचें आसा. पूण ज्या ज्या जाग्यार आयज आमी गेल्ले, जे सुकतळी ते मायनीर गेले, सांगोड मायन जी जी तिमलेले आसा ते मायनीर गेल्ले, ते मायनीर वचोन जेन्ना आमी पळयले जाल्यार गेटीक ताका लॉक केलां आनी जें मशीन आसा तें रानान लिपोवन दवरिल्लें आसा, जें वोल्वो मशीन आसा तें रानान लिपोवन दवरलां. आनी हेजे पयलीं आयको येता की शुक्रार दिसा सांजे जेन्ना पेपरार न्यूज आली एक्सिडेंट जालो तेन्ना संबंदीत जे वन खातें आसा ते डिपार्टमेंट थंय पावले आनी तेणी हांगा तांकां क्लियरन्स सर्टिफिकेट हांगसरली ना फॉरेस्टाची, म्हणून तांकां तेणी बंद करपाक लायलें अशें म्हण आयकूं येता. पूण जेन्ना बंद केली जाल्यार तें मशीन फॉरेस्टांनी ते एटॅच करपाची गरज आसलेली, तें मशीन जप्त करपाची गरज जाली, जे मशिनूय थंय चल्ल्या ती जप्त करपाची गरज जाली. क्लियरन्स नासतना 3 दीस तेंच्यांनी मशीन घातलें कशें हो मुद्दो धरून फॉरेस्टान तें जप्त करपाची गरज जाली, पूण तें केली ना. एक मशीन रानांक लिपोवन दवरिल्लें आसा आनी एक जें मशीन आसा तो विलोडर आसले चलतालो तो भायर काडलेलो आसा आनी दुसरें जेसीबी मशीन तेंच्यांनीच भायर काडलेलें आसा. पूण हें एक रानां लिपोवन दवरपाक कारण कितें तें समजना. पूण गेटीक जेन्ना आमी पळयलें जाल्यार गेटीक दोनी लॉकां केल्ली आसली आनी गेट घातलेली आसलेली, पूण म्हाल व्हेला तो तिमलो मायनी वयल्यान डायरेक्टली मायनिंगाचो माल भरून येयल्लो आसा आनी जे ऑक्शन केल्लो माल तो थंयच आसा. पूण हो इल्लिगल माल जो व्हरता तो कोणाच्या आशिर्वादान व्हरता हें तरी कांयच खबर ना. राजकीय आशिर्वाद आसले शिवाय हो माल थंयचो हालोवंक शकना. पूण हेजी आयज सबंद गांवभर चर्चा जाली. जेन्ना ट्रान्सपोर्ट चालू जालो म्हणून लोक खूश आसलेले, पूण ट्रान्सपोर्ट चालू जालो हो इल्लिगली चालू जालो आनी जी मशिनां फॉरेस्टान बंद केली थंय मायनीर वचोन फॉरेस्टान बंद केल्ली आसा म्हणून हो ट्रान्सपोर्ट बंद आसा अशी लोकां मदीं चर्चा चालू आसा. आनी लोकां मदीं हेवूय चर्चा चालू आसा की माल एक कडलो आनी व्हरता दुसरोच कडलो. तेन्ना दखल घेवपाची मायनींग डिपार्टमेंटा हेची दखल घेवपाची गरज आसा. जावं गोंयचो मुख्यमंत्री आसा तेणी हेची दखल घेवपाची गरज आसा की हो जे चलता तो कारभार कसो आनी कितें आसा. आनी फॉरेस्टान जे मशिनां जी ती एटॅच करपाची गरज आसलेली ती केली ना, ती कित्याक लागून केली ना ती कांयच म्हायती मेळना. पूण विचारल्यार जाल्यार सांगता आमी तेंचे कडेन क्लियरन्स मागला, पूण क्लियरन्स नासतना तोच मायनीचेर जर ऑक्शन जालां जाल्यार सगळे डॉक्युमेंट्स क्लियर आसतना जाल्यार ऑक्शन जावपाची शक्यताय ना. पूण हें जालां एक कडेन आनी माल भरता भलते कडेन अशेंच जाता काय कितें, तेन्ना हेची जाता तशी चवकशी सरकारान करची आनी हेजेर कितें आहा तें सोक्षमोक्ष लावचो. गोमंतक टीव्ही खातीर सुकतळच्यान एकनाथ खेडेकर. देवळा सयत आमची घरादारां मायनिंग लिजांतल्यान भायर काडली ना जाल्यार खर आंदोलन करतले, तशेंच वेळ आयलीच जाल्यार फुडले वेंचणुकेचेर बहिश्कार घालतले अशी शिटकावणी अडवालपालच्या लोकांनी दिल्या. आयतारा लोकांनी धडक दीत अडवालपाल पंचायतीक मागणेचें निवेदन दिलें. फोमेंतो रिसोर्सीस कंपनीची अडवलपाल गांवांत लोकवस्ती लागीं आशिल्ली मिना खण सुरू जाल्ली आसा. मात लोकांची मागणी आसून लेगीत देवळा सयत घरादारां अजून मेरेन मायनिंग लिजांतल्यान भायर काडूंक ना. देखून नाराज आशिल्ले कोळंब वाड्या वयले लोक आयतारा रस्त्याचेर देंवले. लोकांनी वाड्या वयल्यान पंचायती मेरेन मूक मोर्चा काडलो. पंचायती कडेन आशिल्ल्या पंच वांगड्यांकय लोकांनी निवेदनपत्र सादर केलें. अडवलपाल मायन जी आसा फोमेंतोची चालू जाल्ली आसा ऑलरेडी आनी आमचो जो इश्यू आहा लिजाचो, जी देवळां आमची लिजान लागलेली आसा, घरां आमची लिजान लागली आसा, तेजो कोणीच आजून कांय करूंक ना. तेच्या खातीर आमी आयज तांकां लेटर परत एकदां पंचायतीक दिल्लें आसा की आमचो प्रॉब्लम जो जो कितें आहा तो तुमी सॉल्व करा म्हणून. आमी इतले दीस म्हणटले कोण तर कित्याक तुमी उबे रावले वगीर रावले. जर विधानसभेन प्रमोद सावंतान आमच्या आमदाराक जे शब्द दिल्लो लोकांची घरां आनी देवळां ते लिजाक लागची ना ती आमी भायर काडटले, तेच्या खातीर आमी आयज परत मायन चालू जाली तरी आमी बंद करून तेजी मायन वचूंक ना. फक्त आमचो विशय विशय आसलो आमची घरां जी आसा ती लिजां भायर तुमी काडची आनी देवूळ जें आमचें आहा इतल्या वर्साचें देवूळ आसा सगळ्यांचें आदर्श ना. अयोध्या राम मंदीर जाता जाल्यार कृष्ण मंदीर कितें आसचें न्हू. देवूळ जर भायर काडिना आनी घरां जर भायर काडिना आमी आतां जी आमची चेडवां बिडवां ह्या गांवांत जी आहात ती भायर तांकां रायट आसा, तेजी पुरी फॅमिली आहा आनी तेंच्या पुऱ्या फॅमिल्यान आनी जी जी गांवांत वाळपय सातेरी पुऱ्या ओवर गोवा आहा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो, तेंच्या पंचायतीन आमकां सपोर्ट केल्लो. आमी उपोशणाक बसतले 3-3 वरां ते तेंच्या गांवांत वचून बसपाचो आमी केला. तेंच्या पुऱ्या गोंयचो आमकां सपोर्ट आसा ते करतले. आमच्या पंचायती कडेन वचून आमी बसतले, बिचोले तालुक्याच्या सगळ्या पंचायतीचो. आनी जर फुडलें इलेक्शन बी जातलें तेन्ना जर जालें ना जाल्यार फुडलें इलेक्शन जातलें तेन्ना पयलें डिक्लेर करतले आमचो बहिश्कार इलेक्शनाक आसतलो म्हणून. अडवलपाल विलेज पंचायतीन आमचे वॉर्ड मेंबर जमलेले आसात आनी मेंबरूय पंचायतीचे जमलेले आसा रिगार्डींग आमचे ते लीज दिला गव्हर्मेंटान जे कोलम वाड्यार मुरलीधर टेम्पल आसा ते लिजान येयल्ले आसा आनी घरां येयल्ली आसा. ते खातीर तेंच्यांनी आमच्या कडेन पंचायती कडेन एक लेटर दिला कितें हे घरां लिजान आसा ती काडपाची आनी आमकां थंयसरले सुटावे करून दिवचे आनी मागीर मायनींग जे कितें आसा एक्टिविटीज ती चालू करची हे खातीर तेंच्यांनी आमच्या कडेन हे विथ लोकां सकट सायनी सकट लेटर दिल्ले आसा ते आमी फुडें मायनींग फॉरवर्ड करतले डिपार्टमेंटाक, तशें मायनिंगूय फॉरवर्ड करतले. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. फाटले 2 दीस जाले गोंयांत राजकी चर्चांक ऊत आयला. मंत्रिमंडळ फेररचणुकेची चर्चा आतां नेतृत्व बदला मेरेन पावल्या. मुख्यमंत्री पदा खातीरच्या नावाची चर्चा सुरू जाल्या. नेमकें चल्ला कितें पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. राज्य मंत्रिमंडळात फेरबदल जातलो हाचेर सुरू जाल्ली चर्चा आतां नेतृत्व बदला मेरेन पावल्या. प्रमोद सावंताच्या ह्या सरकाराचो अर्द म्हळ्यार 2.5 वर्सांचो कार्यकाळ पुराय जाला. मजगती प्रमोद सावंत सरकार कॅश फॉर जॉब प्रकरण, सुलेमान सिद्दीकी फरार प्रकरण, पुलीस राजकारणी गुन्यांवकार नॅक्सस प्रकरणांनी सगळ्या थरांतल्यान टिकेचे धनी जाला. हे फाटभुंयेर भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी गोंयांत मोठे बदल करपाक शकतात अशे संकेत आतां मेळपाक लागल्यात. 2 दिसां पयलीं मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची 3 आमदारां सयत घेतिल्ली चार्टर्ड फ्लायट टेक ऑफ सद्या गोंयांत गाजता. विरोधकांनी हाचेर टिका केल्याच, मात सुत्रां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण भाजपाच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांनी खंय हे चार्टर्ड टेकऑफाची बरीच दखल घेतल्या. मुख्यमंत्र्याच्या चार्टर्ड टेकऑफा पयलीं 2 दीस सरकारांतलो नंबर 2 मंत्री विश्वजीत राणे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी BL संतोषाक मेळून आयलो. विश्वजिताची ही भेट म्हत्वाची म्हूण राजकी विश्लेशक उलयतात. मजगती पेडणेचो भाजप आमदार प्रवीण आर्लेकाराक भाजपाच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांनी दिल्ली आफोवन व्हेला. प्रवीणाक दिल्ले आफोवन व्हरपा फाटल्यान आतां वेगळी चर्चा सुरू जाल्या. ती म्हळ्यार प्रवीणाक खंय पेडणेची सुवात राजेन आर्लेकारा खातीर रिती करपा विशीं कल्पना दिवपाक आफोवन व्हेला. आतां ह्या सगळ्या फाटभुंयेर मंत्रिमंडळ फेररचणुकेची चर्चा फाटीं पडून नेतृत्व बदलाचे चर्चांक ऊत आयला. नेतृत्व बदल केलो जाल्यार फुडलो मुख्यमंत्री कोण हो प्रस्न. हाचेर सद्याक तरी 3 प्रबळ नांवां सामकार येतात. पयलें नांव सभापती रमेश तवडकाराचें, दुसरें नांव बिहारचो राज्यपाल राजेन आर्लेकाराचें आनी तिसरें नांव रेसीत पयलींच्यान आसा तें म्हळ्यार विश्वजीत राणेचें. रमेश तवडकार आनी राजेन आर्लेकाराचे बाबतींत सगळ्यांत व्हड सपोर्टींग फॅक्टर आसा तो म्हळ्यार संघाचो. तवडकार आनी आर्लेकार हे दोगूय जाण संघाचे मनीस. पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकाराक देवून थंय राजेन आर्लेकाराक वेंचून हाडून मुख्यमंत्री करपाचो भाजपाचो प्लान अशी आतां चर्चा सुरू जाल्या. विश्वजीत राणेक संघाची फाटभूंय ना, वेल्यान तो काँग्रेसींतल्यान भाजपात आयिल्लो फुडारी. मात विश्वजीत दिल्लींतल्या कांय वरिश्ठ फुडाऱ्यां वांगडा आपलें नेटवर्कींग करून मुख्यमंत्री जावपाचो हरेक प्रयत्न करतना दिश्टी पडटा. एकंदर पळयत जाल्यार गोंयांत भाजपा भितर गटातटाचें काँग्रेसी कल्चर स्पश्ट दिसपाक लागला. प्रमोद सावंत आनी विश्वजिता मदलो पारंपरीक अंतर्गत सुप्त कलह, मंत्रिमंडळ फेररचणुके वयल्यान थेट नेतृत्व बदलाचेर शिफ्ट जाल्ल्यो चर्चा आनी एकंदर वेगवेगळ्या प्रकरणांक लागून लोकां मदीं सरकाराचो तयार जाल्लो दृश्टिकोन ह्या सगळ्या फाटभुंयेर भाजप मोठो निर्णय घेता काय ताचेर सगल्यांच्यो नजरो आसात. Bureau report, Gomantak TV. Poriem Sattari सुरू आशिल्ल्या साखळेश्वर देवस्थानाच्या वादाक लागून गांवकार समाजान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची भेट घेतली. जिल्लो अधिकाऱ्याच्या वतीन कायदेशीर कारवाय जातली अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. अशी म्हायती पर्येच्या गांवकार समाजान दिली. पळयात पुराय बातमी. मानपणाच्या वादाक लागून निर्माण जाल्लो पर्ये सत्तरीच्या साखळेश्वर देवस्थानाचो वाद थांबपाचें नांव घेना. साखळेश्वर देवस्थानाचो वर्धापन दीस सगळ्या 12 समाजा लोकांनी एकठांय येवन करपाचो आदेश उपजिल्हाधिकाऱ्यान दिल्लो. मात माजी गटान फांतोडेर विधी केल्ल्यान गांवकर महाजन गटान खर हरकत घेतिल्ली आनी तांचेर गुन्यांव दाखल करचो आनी तांकां अटक करची म्हूण 18, 19 अशे 2 दीस गांवकर समाजाचे लोक उपजिल्हाधिकारी कार्यालयान राविल्ले. तरीकूय 18 तारखेर काडिल्ल्या आदेशाची कॉपी 20 तारखेक उत्सव जाले उपरांत सांजची मेळिल्ल्यान गांवकर समाजाचे लोक चाळवल्यात. देखून गांवकर समाजान आयतारा ह्या विशयी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांची भेट घेतली. जिल्होधिकारी कायदेशीर कारवाई करतलो अशें मुख्यमंत्र्यान गांवकारांक गवाय दिली. तर आमची आयज ही गांवकर कम्युनिटी पर्याची आयज सी एमाक मेळपाक येयल्ली. देवस्थानच्या विशयाक कितें तर आमचें इनजस्टीस जालां हें सांगपाक येयल्लें ताका. तर देवस्थानचो विशय म्हटलो जाल्यार आमच्या ह्या भुमिका टेम्पलाचो एक राखणदार आसा साखळेश्वर देव. सो तेजो वाडदीस आसलो 20 तारखेक. त्या संदर्भात आमी 11 तारखेक डेप्युटी कलेक्टराक मामलेदाराक लेटर केल्लें की तो वर्धापन दिन जो आसा तो सुरळीत पार पडचो आसा. सो त्या विथ that reference deputy कलेक्टरान आमकां ऑर्डर हें केल्लें, लेटर काडलेलें 16 तारखेक हियरींग दवरता म्हणून. आनी हियरिंगाक सगळ्या 12 कम्युनिटींक आपयल्लें थंय. आनी तेंचें म्हणणें आयकोन घेवन तेणी अशें आमकां सांगलें की 12 फॅमिलीन मेळोन तें फंक्शन करचें अशें आपूण ऑर्डर इशू करता. आनी 18 तारखेक तशी ऑर्डर इशू केली बी. पूण ती ऑर्डर कशी आसली जशें तें सांगलां तशेंच आसलें की 12 फॅमिली मेळोन ती इक्वली करचें म्हणून. पूण आमची एक पर्या देवस्थानाची म्हाजी फॅमिली आहा ती सकाळी 5:30 थंय वयता आनी सगळी विधी करून मोकळी जाता आनी ते बी पोलिसांच्या हजेरेन. सो हे मागीर आमी दुसरे दीस त्याच दिसा दनपारां ताका विचारपाक गेले डेप्युटी कलेक्टराक की तुजें तुवें सांगलें ती ऑर्डर थंय इम्प्लिमेंट सारकी जावना, तेजो वायलेशन जाला आनी वीथ प्रूफ आमी तेंची नांवां ताका दिली कोणी कोणी वायलेट केल्या ती आनी तेंचेर एफ I R जावचें अशी मागणी केली. आनी दुसरी गजाल आमी आमचे फुडें 2 दीस 21 आनी 22 सप्तक आनी गवळ सप्तक आसलें. सो आतां ही ऑर्डर जर फॉलो जायना वायलेट जाल्या जाल्यार ते 2 दीस बी ते अशेंच जातले, एकॉर्डिंग टू ट्रेडिशन जावचें ना आनी आमचेर अन्याय जातलो. त्या खातीर ते दोनूय गोश्टी होल्डार धरच्यो अशें आमी सांगलें आनी पार्टेची हियरींग आपय म्हणून सांगलें. एक्शन घेतलं म्हणून सांगला सीएम सरान आमकां. आनी फातोडी जेन्ना ते कार्य करताले पळय तेन्ना पियान आमकां कितें सांगलें तो डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसांत आमी 5 जाण आसले ते खूब जाण आसले म्हणून. हांवें तांकां प्रश्न केलो तुमी 5 जाण आसले आनी ते खूब जाण आसल्यार तुमी तुमच्या एका फोनार पोलीस आपोवंक शकनासले का म्हणून. तो वोग्गी रावलो तेणी आमकां कांय रिस्पॉन्स दिवना. हेज्या वरसून कळटा न्हू तांकां खंय तरी कितें तरी हें आसा म्हणून प्रेशराक आसा म्हणून. आमकां दुसऱ्याचो हक्क नाका, फक्त आमचें जें कितें आसा न्हू तेंच आमकां दिवपाचें. पयलीं चला जी परंपरा जाणट्यांनी आमच्याची परंपरा चालू केल्ली आसा न्हू तेजेरच सगळें जावपाचें. अशें आमी म्हणना की आमकां जाय हक्क तांकां नाका, तशें आमी केन्ना दुसऱ्याचें वायट चिंतची ना आनी देवान आमकां ही बुद्द वायट चिंतपाची दिवपच जायना हेज्या फुडें. काल ते व्हिडिओ रिलीज करून दाखयता कितें की आमकां 12 फॅमिली जाय पण कशी तेंच्या फाटसून उबी रावली ते आपूण फुडें म्हणून समजता ते माझी बाकी सगळी तुमी फाटसून रावा आमीच करतले आमीच हे सगळे करतले अशें ते समजता, पण तशें काय जावं शकना. आमकां सगळी सारकी जाय. ब्युरो रिपोर्ट सहित गोमंतक टीव्ही. गोंयच्या हिंदूच्या जात्रा काल्यांनी मुस्लिमांक दुकानां घालपाक बंदीचे प्रकार वाडपाक लागल्यात. फातर्फा आनी सत्तरी उपरांत आतां पेडण्या हसापुरा गांवच्या देवळाच्या जात्रेत मुस्लिमांक दुकानां घालपाक बंदीचो देवस्थान समितीचो निर्णय. फातर्प्या आनी सत्तरी उपरांत आतां पेडण्या हसापुरा गांवचे जात्रेन मुस्लिमांक स्टॉलां घालपाक बंदी. मुस्लिमांक स्टॉलां घालपाक बंदी घालपा विशींचे बॅनरूय देवस्थानाच्या आवारांत मोठ्या प्रमाणांत लायल्या. ह्या वर्षी एक नवीन असो उपक्रम जे संपूर्ण उभ्या देशातच एक नवीन अशी हिंदू धर्माबद्दल जागृती चालू आसा आणि तेचो सहभाग म्हणून आमचे ग्रामस्थ देवस्थान कमिटी यांच्यानी त्या उपक्रमात सहभागी जावन आमी ह्या वर्सा हे आमच्या जत्रोत्सवात जो एक आमकां हिंदू धर्माक बाधक असो उपक्रम राबवलो जाता मुस्लीम लोकां कडून ह्या बद्दल आमी जागृती केली आनी ह्या जत्रोत्सवात मुसलमान जे जिहादी अशा प्रकारचे कार्यक्रम हे करतात आमच्या विरुद्ध तांकां मागीर दुकानां रावपाक बंदी केल्ली आसा. ते प्रमाणे फातर्पेच्या देवस्थानान निर्णय घेतलो तो निर्णयाक आमी बरोबर घेवन त्याच्या नुसार आमी हो कार्यक्रम निर्णय घेतलेलो आसा आनी आमच्या ह्या कार्यक्रमाक जी फेरी भरली तेतूर त्या लोकांक आमी दुकानां बंदी केल्ली आसा. फातर्पेच्या श्री शांतादुर्गा फातर्पेकारीण देवस्थानाचे जात्रेकूय मुस्लिमांक दुकानां घालपाक बंदी घातल्या. फातर्पेकारणीची जात्रा 31 डिसेंबर ते 4 जानेवारी अशी 4 दीस आसतली. ते भायर सत्तरींतूय देवस्थान समित्यांनी मुस्लिमांक जात्रेक काल्यांनी दुकानां घालपाक दिवपाची ना असो थाराव घेतला. Bureau report, Gomantak TV. Mhadei अभयारण्यांतल्या जळावणे घसघशाचेर बेकायदेशीरपणान प्रवेश करपी 17 जाणांचेर रान खात्यान कारवाय केल्या. परवानगी घेनासतना अभयारण्यांत प्रवेश करपी ह्या 17 जाणांचेर रानजीव संरक्षण कायदो 1972च्या कलम 27 अंतर्गत गुन्यांव नोंद केल्यात. 20 डिसेंबराक 2 गटांतल्या 17 जाणांनी म्हादय अभयारण्यांतल्या जळावणे घसघशाचेर बेकायदेशीरपणान प्रवेश केलो. हो घसघसो सामको धोकादायक, ताका लागून सर्वसामान्य लोकां खातीर तो बंद केला. प्रतीक बंदिवाडीकर आनी अमित लोहार हांच्या फुडारपणा खाला पयलो गट म्हादय अभयारण्यांतल्या जळावणे घसघशाचेर आयिल्लो, जाल्यार विजय कुमार वांको आनी शिवराज बुडीहळ हांच्या नेतृत्वा खाला दुसरो गट आयिल्लो. दोनूय गटात 17 जाण आशिल्ले. तातूंतल्या एकल्यानूय अभयारण्यांत प्रवेश करपा खातीर परवानगी घेवंक नाशिल्ली. व्हिडिओ शुटींग करपा खातीर हाडिल्ले ड्रोनूय रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी जप्त केल्यात. म्हादय अभयारण्याच्या रान अधिकाऱ्याच्या नेतृत्वाखाला 2 पथकांनी ही कारवाय केली. म्हादय वनजीव अभयारण्य क्षेत्रांत येवपी जाळवणी ह्या धबधब्याचेर बेकायदेशीर प्रवेश केल्ल्या प्रकरणांत 17 जाणांचेर कारवाय केलेली आसा. ह्या वेळार सविस्तर म्हायती अशी की ठाणे पंचायत क्षेत्रांत येवपी सुर्ला ह्या गांवाच्या शेजाराक आसलेले जाळवणी ह्या धबधब्याचेर सरकारान प्रवेश बंदी केलेलो आसा. ह्यो जो धबधबो आसा ह्यो उंच आसा आनी हांगासर लोकांच्या जिवाक धोको आसा. तेका लागून हांगासर सर्वसामान्य लोकांक हांगासर प्रवेश बंदी केलेलो आसा. आनी अशें आसतना सुद्दां चोरून हांगासर कांय जाणांचो गट हांगा आयलो. एकूण 2 गट आसलेले आनी तेतूर 17 जाणांचे सहभाग आसलेलो. हेंच्यांनी खंयचीच परवानगी घेवन आसले तशेंच बेकायदेशीर हांगासर प्रवेश केलो आनी अशें आसतना सुद्दां तेंच्यांनी व्हिडिओ ड्रोनच्या साहाय्यान व्हिडिओग्राफी आनी फोटोग्राफी सुद्दां केल्लेले आसले. आनी तेका लागून जेन्ना हेजी खबर आसा ही वन अधिकाऱ्यांक कळ्ळी तेन्ना तेंच्यांनी तातडीन थंय येवन जे 17 लोक आसा हेंचेर कारवाई केलेली आसा. जो पयलो जर गट आसा ह्यो तेतून प्रतीक बांदिवाडकर आनी अमित लोहार हे रावपी बेळगांव हांगांतले आसा. तशेंच विजय कुमार वाक्का ह्यो रायचूर आनी शिवराज बुंदियाळ ह्यो नुगोडे ह्या हांगांतले आसा. तेंच्या कडेन आसलेलें साहित्य हें सुद्दां वन अधिकाऱ्यांनी ताब्यांत घेतलेलें आसा. तशेंच वनजीव संरक्षण अधिनियम 1972 ह्या कलम 27 अंतर्गत 17 जाणांचेर बेकायदेशीर प्रवेश केल्ल्या प्रकरणांत तशेंच बेकायदेशीर फोटोग्राफी केल्या प्रकरणांत तेंचेर कारवाई करत गुन्यांव नोंद केलेलो आसा. हे वेळार वनजीव अभयारण्य क्षेत्रांत येवपी रावंड फॉरेस्टर शाबलो कोपाटेकर तशेंच विदेश गावस हेंच्यांनी बरे कामगिरी करत 17 जाणांचेर कारवाई केलेली आसा आनी हेर जे वन अधिकारी आसा हेंच्यांनी सुद्दां सहकार्य केल्लें आसा. ह्या वेळार जेन्ना अधिकाऱ्यान सांगलें की आमी हांगासर जी म्हादय वायल्ड लायफ आसा तेतूर जे चोरून हांगासर प्रवेश करतात तेंचेर आमची नजर आसता आनी ह्या फुडें सुद्दां अशे बेकायदेशीर प्रवेश करतात तेंचेर कारवाई केली वयतली. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सांगून. ताळगांव शेतांनी पंप हावजात मशीनची कत्तल करतना शेनवारा मध्यान राती ताळगांवच्या थळाव्यांनी 6 जाणांक रंगे हात धरले. हे विशीं थळाव्यांनी पुलिशेक कळीत केल्या उपरांत पुलिशेन त्या 6 जाणांकूय ताब्यांत घेतले. कत्तल केल्ले म्हशीचे मांस सध्या पशुवैजकी खात्या कडेन फुडल्या तपासणे खातीर धाडून दिल्यात. हे घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. काल राती उसरा ताळगांव हांगासर जे लोकल्स आसा तांच्यांनी ताळगांव शेतांनी एका पंप हावजान चलपी मशीनची कत्तल चलताली ती पर्दाफाश केल्लो आसा. जवळपास रातचे 2 ते 2.5 सुमारास थंयसरले तालिगांवचे लोकल्स आसा तांच्यांनी नदर दवरून तालिगांवच्या शेतान एक पंप हावज आसा थंय बेकायदेशीर रित्या मशीनची कत्तल चलताली थंय वचोन तांकां रंगे हात धरले. अशी म्हायती मेळटा की हेतून 6 जाण सामील आसले. ह्या 6 जाणांक ताब्यांत घेतलेले आसा पुलिसांनी आनी तेंचेर सेक्शन 325 अंडर BNS आनी 11 under prevention of cruelty to animal ह्या 2 सेक्शनां तेंचेर लायलेली आसा आनी जे कत्तल केल्लेले आसले मांस ते मांस जे आसा ते एनिमल हजबंड्री कडेन फुडें पोस्टमार्टमाक धाडलेले आसा अशी म्हायती मेळटा. आनी हे 6 जाण आसा ह्या 6 जाणांक ताब्यांत घेवन तांकां फाल्यां JMFC कोर्टान दाखल करतले. पुलीस आनी तेची फुडली कारवाई जी आसा ती थंय जातली. ही सगळ्यात म्हत्वाची अपडेट आतां आसली. अश्यो अपडेटी पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. फातर्फेच्या आळारे आजोबा देवस्थानात चोरी. दर वर्सा डिसेंबर म्हयन्यांतूच अशा प्रकारे चोरी जाता देखून पुलिसांनी देवळाच्या सरभोंवतणी आनी गांवांत गस्त वाडोवपाची गरज आसा अशी मागणी देवस्थानाच्या अध्यक्षान केल्या. गोंयांत हालीं तेंपार चोरयांच्या घडणुकांनी वाड जाल्या. शेनवारा मध्यान रातीं चोरांनी फातर्फा किटला वाठारांतल्या आळारे आजोबा देवस्थानाचेर हात मारलो. देवळाच्या दाराचे कुलूप फोडून चोर भितर सरले तशेंच फंडपेटी फोडपाचो यत्न केलो मात ती फोडपाक चोरांक शक्य जालें ना. जेन्ना सकाळी पुजा करपाक देवळांत पुजारी आयलो तेन्ना हो सगळो चोरयेचो प्रकार उक्ताडार आयलो. उपरांत देवस्थानाच्या अध्यक्षान हे चोरयेची म्हायती पुलिसांक दिली. तांच्यांनी पंचनामो केलो. दर वर्सा डिसेंबर म्हयन्यांतूच अशा प्रकारे चोरी जाता देखून पुलिसांनी देवळाच्या सभोंवतणा आनी गांवांत गस्त वाडोवची अशी मागणी देवस्थानच्या अध्यक्षान केली. आज सकाळी आमकां 8:30 सुमार भटजी जेन्ना पुजे येयलो तेन्ना कळ्ळें की देवळा चोरी जाला. भटान इन्फॉर्मेशन दिना फुडें आमी सगळे गांवचे येयले हिंगा. हिंगा येवन पळय जाल्यार दोनी डोर डॅमेज केल्ले आनी फंड पेटी तेमी ओपन करपाची ट्राय केली. आमी रोखडेच लोकल पोलीस स्टेशनाक फोन केलो. पुलीस रोखडेच येयले. येवन तेमी तेंगेली इन्क्वायरी कितें करपाची आसली ती केली. आमी तेमचे रिपोर्ट दिला की अशी अशी डॅमेज जाला ते आतां फुडलें काम डॉग स्क्वॉड आनी तेंची फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट तांकां आपोवपाचें कार्य चालू आहा. तेमी बरें आमकां कॉपरेट केलें आनीक मुखाल्लें हें चालू आसा. अजुनूय हिंगा कांयच वयलें ना तेमी फकत दोनी डोर डॅमेज केला आनी फंड पेटी डॅमेज केला. फोडपाची ट्राय केल्ली तेमी पूण ते ओपन जालें ना. आमची देवाची हे न्ही तांकां ओपन करपाक जालें ना अशी समजावपाचें. फक्त एटेम्प्ट जाला. फकत एटेम्प्ट जाला. कितें आसा ह्या किटल गांवाक अश्यो चोरी कितल्योश्यो जायत आसात आनी ह्या टायमारच जातात. ह्यो चोरी एक्चुअली डिसेंबराकच जाता. आमची मेन देवाची चोरी डिसेंबराक 24 तारखेर जाल्ली. ताच्या नंतर मोदी आनी एकदां जाली आनी ह्या देवळाडे फर्स्ट टायम जाला. हांगा पेट्रोलिंग बी कशें बरें? पेट्रोलिंग चालू आहा तेंचे पूण कळटा त्या भशेन तांकां पेट्रोलिंग सफिशियंट गाडी नाय. ते कशें मेळटा तशें ते रातीन 1-2 रावंड मारून वता खंय ते दोनी देवळाडे. पण हांगा पेट्रोलिंगा गाडी पेट्रोलिंगा तांकां गाडी वाडोवपाची अशी गव्हर्मेंटा कडेन मागणी करपाची. जरी मोठी हानी जाला किंवा मोठी चोरी जाला खरी पूण एक एटेम्प्ट करप म्हणल्यार सुद्दां एक हें की ह्या भागाचो आजोबा देवस्थान तेणी ताका व्हडलेशें हें करून डॅमेज करून दिला किंवा हांगाची चोरी करपाक तो मनीस कोण आलो तो सक्सेस जावन दिला खरें पूण आमी एकच आमच्या सगळे ताबडतोब जेन्ना कळ्ळे पुजारी जेन्ना हांगा येयले उपरांत तेणी जेन्ना पळयलें सगळ्या गांवचे लोक अध्यक्ष करून सगळे कमिटी सगळे लोक गांवचे लोक येयले आमी सगळे येयले आनी येयले उपरांत पुलिसूय ताबडतोब येयल्ले आसा. म्हणजे आमी एकच एक पुलिसाक सांगलें आसा की आतां जे कितें कोणी एटेम्प्ट केला ताका देवान तितली डॅमेज करपाक दिला खरो पूण हेजे फुडें असलो एटेम्प्ट जावचो न्ही म्हणून प्रिकॉशन घेवपाची करपाची गरज की डॉग स्क्वॉड किंवा बाकी सगळ्यो गजाली जे जे कोणाक संशयीत कोणाचे डावट येता की काही भटबा म्हणटा प्रमाणे कोणाक येतात कितें रातची एक्टिविटी करता ती काही नांवां तेमी सांगलेली आसा म्हणजे हांगा सरावंडींग कोण लोक आसात ते थंय एक्शन जावची की हेन्स असली गजाली परत तरी घडची न्ही. कित्याक हांगा आतां तशें पळोवपाक गेल्यार तो मेन दार फोडून भितर सरला, दुसरी गर्भकुडीच्या दाराय फोडून भितर सरलो, भितरली कोयती हाडल्या भायर, त्या कोयतीन फंडफिटी फोडपाचो ट्राय केल्या. पूण तसो पळोवपाक गेल्यार तो सक्सेस तो कांय जालो ना, पूण हानी जाली, भ्रश्ट करून उडयले. पूण असली गजाल तरी सद्या ते आज्यान रक्षण केलें अशें आमी म्हणूंक शकता. पूण हेजी फुडें अशी घडपाक नाका हें म्हणून सगळ्यांची आमची मागणी आसा की हेजेर बरी कठोर हेजी कारवाय हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावचें. भीमा वाडिला सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सावयवेरेच्या वेलकास वाठारांत कदंबा बस आनी ओमनी कार हांच्या मदीं जाल्ल्या अपघातांत सावयवेरेचो गुरुदास नायक हो गंभीर जखमी जालो. आयतारा सकाळीं 9 वरांचेर हो अपघात घडलो. ओमनी कार केरीच्यान सावयवेरे जाल्यार कदंबा बस सावयवेरेच्यान फोंड्यां वताली तेन्ना वेलकास वाठारांत आशिल्ल्या धोकादायक वॉल्ताचेर बशीन कारीक धपको दिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. ह्या अपघातांत गंभीर जखमी जाल्लो कार चालक गुरुदास नायक हाचेर फोंडेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. आयज सकाळी फुडें हांगा कदंबा आनी ओमनीच्या हितून एक्सिडेंट जालो आनी ओमनी चलयतालो गुरुदास दत्ता नायक हो बरोच इंजर्ड जाला, हेजो पांय बरोच इंजर्ड जाला. हांव सगळ्या लोकांच्या वतीन मागता की ही जी आमच्या वेरें टू वेलकास केरी सुद्दां जी रोड आसा तेजेर वलता खूब आसा, म्हणटकूच आमदारान तेजेर लक्ष घालपाचो आनी पीडब्ल्यूडीन लक्ष घालपाचो आनी हें व्हलतो जें आसा ते जेणे करून हेका एक रिटर्निंग वॉल व्हडली काडची आनी व्हलतो आसा तें नीट करचें आनी लोकांची येरादारी बरें करचें, हें म्हाजी मागणी आसा आनी लोकांचेय मागणी सगळ्यांची आसा. एक्सिडेंट जाला सकाळीं फुडें हांव मातसो लेट पावलो हांगा. एक्सिडेंट जाल्या उपरांत की हांव येयलो तेन्ना हांगा जो एक्सिडेंट जाला 21 आसलो तेका हॉस्पिटलान शिफ्ट केल्लो. तेज्या उपरांत आमी पावले तेन्ना हांगा पंचनामा चालू आशिल्लो. जे हांवें पळयलां की गर्दी खूब आसली लोकांची, चूक कोणाची कितें तें आमकां खबर ना, पूण एक्सिडेंट जालो आनी हे जे सायड आसा पळय दावी सायड आसा तितून जवळ जवळ 25 फूट दरी आसा ती, तेका लागून लोकांची मागणी आसा की हे जे वलतो आसा आनी ही दरी आसा तेका एक रिटर्निंग वॉल जावची आनी ह्या रस्त्याक जी आडखळ आसा झाडांची ती काडची आनी हो लोकां खातीर रस्तो बरो सुरळीत करचो अशी पीडब्ल्यूडी कडेन आनी आमचे करंट आमदार आसा तेणें लक्ष घालून हे लोकांची मागणी पुराय करची. सद्या आमी आसा वेलकास सावयवेरें वाठारांत, ज्या जाग्यार आज सकाळीं सुमार 9 वरांचेर हांगा एक अपघात जालो. एक ओमनी कार आनी कदंबा बस जी फोंड्या वताली आनी ओमनी कारवालो केरीच्यान सावयवेऱ्या वाठारांत येतालो. हांगा वेलकास एक धोकादायक वळण आसा, हांगा हो वळणा वळणांचो रस्तो, हांगा वल्तार पावोन कदंबाची धडक त्या ओमनी कारवाल्याक बसली आनी तो गंभीर जखमी जाल्लो आसा, तेचे पांय फ्रॅक्चर जाल्ले आसा. हांगा ह्या वाठारांनी वल्तां आसा आनी त्याच बरोबर तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता हांगा एक व्हडलें देंगण आसा, सुमार 25 ते 30 फूट खोल एक देंगण आसा. हांगा खुबशे ह्या वाठारांतल्या लोकांची खूब वर्सांची मागणी आसा की हांगा एक संरक्षक भिंत बांदची जेणे करून अपघात टाळपाक मदत जातली, पूण आजून मेरेन सरकार दरबारी हेजी दखल घेतलेली ना. सद्या ग्रामस्थांची मागणी आसा हो अपघात जाला तो लक्षांत घेवन लोकांची सुरक्षितताय सांबाळपा खातीर जाता तितले बेगीन थळावे आमदार तशेंच मंत्री बाब गोविंद गावडे आनी सार्वजनीक भौशीक बांदकाम खातें आनी बेगोबेग हांगा एक संरक्षक भिंत बांदची आनी संभाव्य अपघात टाळचे अशी थळाव्या लोकांची मागणी आसा. सद्या मेळिल्ले म्हायती प्रमाण जो जखमी जाल्लो आसा तो थळावे हांगा वीज खात्यान काम करता गुरुदास दत्ता नायक रावपी वेरें अशें तेजें नांव आसा, तेका सद्या फोंडेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलान दाखल केल्लो आसा, तेजेर उपचार सुरू आसा. वेलकासच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शेखर नायक. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.